वास्को आमची हिंदू समाजाची ही मुसुंडी पळयात तुम्ही। खारीवाड्यार मुरगांव हिंदू समाजाची जे मुसुंडी आसा, मुसुंडी खरें म्हणजे जाल्यार म्युनिसिपालिटीन ती देखरेख करूंक जाय, पण मुरगांव हिंदू समाज जो आसा तांकां देखरेख करपाक लागून दिलें। आनी ते देखरेख करपाक दिवपाक म्हणजे कारण कितें, ते पत्रे घालपाक म्हणजे बॉडी हाडून दवरलेली ताका पावस लागूंक जाय, थंय भितर टायल्स जाय आनी कितें जाय, पेंट मारूंक जाय। ते नागरीक हिंदू समाज जे आसा पळय ते लोक करताले, मुरगांव नागरीक हिंदू समाजाचे पळय आसा ते लोक ते सगळे करताले आनी ते पळयताले। आतां खरें म्हणलें जाल्यार आनी ताका पेमेंट पळय तो काम करता, तो राजू आसलो तो मेलो आनी तेजो चेडो आतां पळयता, ते राजू चेडो पळयता ताका पेमेंट खंय म्युनिसिपालिटीन दिता, म्युनिसिपालिटीन दिता। पयलीं खंय तांकां हांगासर रावपाक लागून खंय विरोध करताले, पूण तांकां खंयच कोण बॉडी जळयतात, बॉडयांक हात लायता म्हणून कोण खंय बिराड दिनासले। म्हणून आतां ते लोक बाबडे त्या हेतूनच रावता, कशें तरी करून थंय रावता। तांकां धड टॉयलेट सुद्दां ना, तो टॉयलेट पळया तेंच्यांनी आपल्याक प्लास्टीक घालून केल्लो आसा। खरेंच जर तुमकां मुसुंडी कडेन ही सगळी जर वेवस्था जाय अशें दिसता जाल्यार तांकां एक धाकटेशें न्हांवपा पुरता तरी तें आसपाक जाय। आतां थंयसर कितें सोरोप बिरोप भोंवतात तेंय पळोवपाक जाय। जेन्ना मुरगांव हिंदू समाजाचे कडेन जेन्ना दिल्ली आसा, तांकां दिल्या उपरांत तेंच्यांनी भितर थोडे मॉडिफाय केला। आतां कित्याक म्युनिसिपालिटी ती आपल्या अंडर घेना, कित्याक पगार जो दिता तो म्युनिसिपालिटी दिता, त्या भुरग्याक जे भितर काम करता त्या भुरग्याक पगार दिता ती म्युनिसिपालिटी दिता। मागीर कित्याक परत आपल्या कडेन घेयना, खंय तरी झाड मोडले, खंय झाड कापले जाल्यार कितें जालें, ती लाकडां हाडून हांगा कित्याक उडयना, हें सगळें खरें म्हणजे जाल्यार करपाक जाय। आनी तुमी जशें आतां तळें सगळें मॉडिफाय करून घेतला आनी खंयच्या तरी संस्थेक दिता, हे सगळेच गजाली तुमी संस्थे कडेन दिवन तुमी दाखोवंक कितें सोदता म्हाका कांय कळना। मागीर ती पाटी येवपाक जाय, ही प्रॉपर्टी म्हाजी अशें बी म्हणून तुमी करपाक सोदता। एकट्यान देवळान तुमकां खबर आसा, आमच्या लक्ष्मीच्या देवळान एकट्यान कोणें बोर्ड मारलो तुमकां खबर आहा, आपली प्रॉपर्टी म्हणून। देवळाचे खरें म्हणजे ट्रस्टाचो देवूळ तेणें आपल्या नांवार केल्या आनी म्युनिसिपालिटीक हेका मुसुंडीक जर तो मुरगांव हिंदू समाजाचे जर हे करता जायत, फाल्यां तो हांगा बोर्ड लायना मू। तुमी आतां तळ्याक पळयल्यार कशें केलें तुमी, तो मावीन सांगता म्हणून तुमी ते तळें काडून आतां खंयच्या तरी संस्थेक दिता। म्हणून म्हाका हुस्को जालो, तुमचे कडेन अश्यो जायत्यो गजाली आसा, तुमी कॉन्सुलर जावन तुमी जर प्रत्येक हे अशें जर काडून दुसऱ्याक दिवपाक लागले, फाल्यां तुमी ते इस्कॉल आसा आमच्या एकमेव इस्कॉल आमचे अख्ख्या गोंयांत इतली 13 म्युनिसिपालिटी आसा, तितून एकूच आमची ही म्युनिसिपालिटी आसा आनी खरेंच ती बरी चलता, बरी चलयतात। मागीर तीय फाल्यां तुमी काडटले आनी कोणाक तरी दितले। म्हणून आमची रिक्वेस्ट आहा तुमकां, एका तरी सांबाळा, कित्याक प्रेसिडेंट पळय जाता ते हळूहळू एक कक करून गिळत आसा। म्युनिसिपालिटी हांगा ही खरें म्हणजे जाल्यार सुलभ टॉयलेट आहा खारेवाड्यार म्हणटा थंय। आनी पळयात तुमी ही अशी जंगलान कशी पडोन आसा हांगा ह्या सुलभाचे, कोणाचे कांय देखरेख ना काय ना, बेश्टो पयसो वेस्ट केला हो। आमी आतां म्युनिसिपालिटीच्या फुडल्यान आसा आनी हांव म्युनिसिपालिटी कडेन आतां कितें जाल्यार तुमकां आतांच आमी दाखयलें की मुसुंडीन कितें चल्लां तें। आनी त्याच पळयन आमी आतां म्युनिसिपालिटी, तुमकां खबर आसा ही बिल्डींग बांदपाक लागून हेजे पांयो काय मोडूंक ना, हेजी भिंत काय उडोवंक ना, तरी सुद्दां 14 कोटी रुपया 14 कोटी मोडल्या आनी जी सुडान खंय वापरलो तो आनी इतलो पयसो वेस्ट। ह्या म्युनिसिपालिटीचे जे वाशे आसलेले पळय ते केन्ना तरी 100 वर्सां पयलींचे कितें ते वाशे, पुर्तुगीज टायमाचे वाशे, आनी ते वाशे इतले बरे घट आसले वाशे। त्या वेळार आमी बोवाळ सुद्दां घातलेलो की हे वाशे गेले खंय मेले, आनी ते वाशे काडून तेंच्यांनी पत्र्याचे सगळे बसयला। म्हाका सांग, ते वाशे आनीक 100-200 वर्सां त्या वाशान कांयच जावचें ना, ते एक गॅरंटी आमी दिता, कित्याक इतले वाशे ते घटा। थंय बी कितें घोटाळो जालो काय अशें आमकां दिसता। हांव ह्या म्युनिसिपालिटीचे कॉन्सुलर आहा पळय तांकां एक सांगपाक मुद्दम दिला की इतले तुमी कॉन्सुलर आहात, तुमी 25 जाण 20 असले ते सरकारान 25 केले,
पण तुम्ही आजपर्यंत खंयचे बरें काम केले तळे तुम्ही आनी कोणाक दिले मोसंबी आसा ती कोणाक वापरपाक हे करपाक दिता इस्कॉल मातशें दिनाका हें आमचें म्हणणें आहा आनी तुमी आजपर्यंत तुमी दाखयले वास्कोन तुमी कितें बरें काम केलां तें फक्त तुमी बसतात नाका प्रोटोकॉल जाका खबर ना मावीन गुदिनो ताका तुमी घेवन बसले आनी तुमी तो सगळें वाट लावन दवरल्या आनी आज म्युनिसिपाल्टीचे तुमी खरें म्हणून जाल्यार बरें काम करून जाय तें तुमचे कडेन जालें ना आनी तुमी पंचवीस जायन तुमकां कांयच खबर नासलेलें वता तुमचे अशा वेव्हारान अशें दिसता तो चीफ ऑफिसर एक बरो ऑफिसर आनी त्या चीफ ऑफिसराक खंय तरी तुमी त्रासान घालतले अशें दिसता वेळीच सावधान जाया आनी नाका जाल्यार पळय तुमी सगळे भानगडी करता तेज्या पासून येता मोसुंडी कडेन खरें म्हणल्यार हिंदू समाजाक त्या समूह हिंदू समाजाक पळय तुमी दिल्ले आहा ते खरें म्हणल्यार तुमी देखरेख करपाक जाता तळे काडटा तुमी आनी कोणाक दिवंक सोदता हें कितें चलयलां तुमचे कडेन लोक विश्वास तो खंयचो दवरपाक तुमी 20चे 25 जाले पण तुमी 25 तुमी हांगा म्युनिसिपाल्टीनूय दिसना लोकांची सदां कंप्लेनी आसता ना तुमी म्युनिसिपाल्टीन दिसना ना तुमी आनीक कितें बरें कामाक करता अशें तुमी दिसना नाका जाली कामां तुमी करता हेका फुडें काडपाक ताका फुडें काडपाक असलें तुमी काम करता अशें दिसता आमकां तेन्ना प्लीज म्युनिसिपाल्टी वास्कोची जी म्युनिसिपाल्टी आहा ही नंबर 1 म्युनिसिपाल्टी हिची देखरेख करप जो कॉन्सुलर जिखून येता पळय तेजी जबाबदारी आसता की वॉट इज द मिनींग ऑफ कॉन्सूल हें तेणें पयलीं समजून घेवंक जाय कोण तरी इलेक्शनाक दवरता म्हणून जिखून येयले म्हणून कॉन्सुलर म्हणिना हेची देखरेख जो करतलो लोकांक वांगडा जो वावरतलो लोकांक जो हेल्प करतलो तोच खरो कॉन्सुलर आसता आनी तुमच्या हितून एकट्या कडेन ते गूण आसा कशें दिसना आनी म्हणूनच म्हाका मोसुंडी हे सगळे दाखोवपाक लागून आज पुन्हा हांव येयला देव बरें करूं.